ना कसले लेटर बाकीचे पार्टी पाहूना पर मेला असत पूण ते मदीं खंय कोणाक धाडला ते बी पळोवचें पडटलें पर मिटींग जाल्ली तेंच्या उपरांत लेटर बी येयला तुमकां ना लेटर हय कसले लेटर आतां आनी बाकीचे पार्टी बरोवपाक स्टार्ट केला RGB खंय पावला तुमकां बी पावला म्हाका लेटर पावूंक ना पूण लेटर आतां हें आयलां कितें तें बी त्या ऑफिसान बी तशें तितलें लक्ष ना पूण लेटर पावला म्हणून म्हाका खबर ना हें लेटर बिटर बरोवपाचें इतलें कितें हांव गिरीशाच्या घरा गेल्लो म्हणटा आं गिरीशा कडेन आमचें उलोवपाचें बंद बी जावंक ना आमचें कितें अशें केस्तांवां बी ना रिलेशन बरें आहा आनी गिरीशान धाडिल्ली वॉट्सॅप मेसेज म्हाका पावता की आनी खंय मदींच सांडना तो प्रॉब्लेम तसो कांय ना सो इवन ते लेटर ताणें वॉट्सॅप पासून धाडलें तें म्हाका पावतलें गिरीशा कडेन एकूच नंबर आहा दिसता सो गिरीशा कडेन सारको नंबर आहा आनी गिरीशानूच सांगिल्लें आहा की दुसऱ्याच नंबरार दुसरेंच लेटर मिस कॉल इज द रिजन फॉर मिस कम्युनिकेशन ताणेंच दिल्लें आहा सर्टिफिकेट मल्लिकार्जून खरगे येवपाक तुमी वयतले न्हू म्हाका कितें करपाचें हांव मल्लिकार्जून खरगे म्हजी पार्टी आहा हांव प्रेसिडेंट आहा म्हाका ताणें आपोवंक ना हांव ताजो एलाय हांव ताका हाजे पयलीं मेळिल्लो आहा ना न्ही मेळिल्लो आहा तो म्हाकाय वळखता नांव जाणा आनी हांव खूद मेळिल्लो आहा सो बट देर इज नो इशू अबावट मिटींग तें मेळपाचें कांय ना अशें कोणें आपल्याक सांगूंक ना सांगलें जाल्यार विचार करुया आमी सगळे विसरून मुखार येतले म्हणटा आतां परते स्टार्ट करतात म्हणटा काँग्रेस सगळे फाटले कितें जालें तें विसरपाक रेडी आसा कोणाक कितें म्हणलां तें विसरपाक रेडी आसा एलायन्स जावपा जाय BJP फुडोवपा खातीर पब्लीक सेंटिमेंट जें आसा तें रिपीट करप आनी ताजेर पोजिशनींग करप सगळे पॉलिटिकल पार्टीज करतात आप म्हणना एलायन्स जाय म्हणून RG म्हणना सगळे म्हणटात आप येता तांचो लिडर 5 दीस गोंयांत रावता एलायन्स कितले फुडें पावता पावला तशें उगीच गोंयचे जनतेक फटोवचें न्ही सारकें उलोवया एलायन्स खरें जातलें रिस्पेक्टेबली जातलें आनी जातलें जाल्यार तें जातलें जाल्यार जातलें तें आडावंक कोण शकना खरें जर तें जावंक जाय जातलें तें आमकां आमच्या पक्षाक दिसता आतांचे प्रक्रियेन आमच्या पक्षान तिणी 4 दीस हॅज टेकन अ डिसिजन आनी तेंच डिसिजन हांवें रिस्पेक्ट करचें पडटा हांवें सेपरेटली पक्ष म्हणटा सस्पेंड म्हणून आनी दुसरे सायडीन हांवें तें उलोवणें स्टार्ट केलें तें बेशिस्तपणा म्हज्या पक्षाचेर वतली बट काँग्रेस इज अवर एलाय एज ऑफ टुडे 22 to 27 हांवें सांगलां आमी तेंचे बरोबर एलायन्स पार्टीन आसा ते एलायन्स कंटिन्यू जावपाक कितें कितें करपाक जाय ते जेन्ना बसतले तेन्ना आमी उलोवंक शकता बसूंक जाय बसपाचो आज मेरेन ते संकेत तशें कांय ना आमच्या पक्षान डिसिजन घेतलां तेय कितें कितें करतात मे बी people want to discuss from a position of strength. Maybe. I am not saying anything. I am not committing to any talks. I am very clear. I go by what my party says. My party is in the process of trying to take up people's issues and strengthen its base, which we are doing every day in, day out. रायट नाव स्ट्रेंथ म्हणून पळोवपाक गेल्यार सगळ्यांनी स्ट्रेंथ ते 3 आसा आप 2 आसा ना तुम्ही ती असेंब्ली ऑलमोस्ट मेळ्ळ्या 3 दिसांनी ती सोमती वतली विकेट पडटली तर 3 दिसाची ते स्ट्रेंथ कितें जातली तितून जाणा ते व्हडले ते 3 दिसाचे घेवन बसचे न्ही रस्त्यार स्ट्रेंथ कितें आहा वेलसांवच्या ट्रॅकार स्ट्रेंथ कितली आहा कितले पक्ष थंय पावतात वेलसांवचो ट्रॅक सगळ्यांनी उलयल्लें आहा असेंब्ली कितले ते ट्रॅकार पावतात कितले पक्ष पावतात दॅट इज वॉट मॅटर्स न्ही ते थंय पावले मरे